49 दीस जे आंदोलन मिराबागान केले आणि खंय तरी तांकां आयज जैत मेळिल्लें आसा. तुजें कशें रिएक्शन आसा? आंदोलनाचो विशय जर प्रामाणीकपणान जर घेतलो आनी सगळो एकवट तर आसलो जाल्यार ताका यश हमखास मेळटा. आमी सगळे कडेन पळयता. आमी आंदोलनांतल्यान येयल्ले मनीस. आमचो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जो आहा प्रमोद सावंत होय आंदोलनांतल्यान वयर सरलेलो मनीस. आनी 2005 ते 2012 पर्यंत जी आंदोलनां जाली तेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत भारतीय जनता युवा मोर्चाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान वेगवेगळी आमची बस मालकांची आंदोलनां जायत किंवा आनी खंयची आंदोलनां जायत ह्या सगळ्या आंदोलनांक तेणी पाठिंबो दिल्लो. आनी तेचें फळ म्हणून 2012 तांकां सत्ता गोंयान गावली. ती सत्ता आयज पर्यंत कंटिन्यू जाता. पूण आतां दुर्दैवान पळोवंक मेळटा की आतां तांकां खंय तरी आपल्या आंदोलनाचो विसर पडला. दोतोर प्रमोद सावंताचो एक गुन्यांव अशें म्हणिना हांव की मंत्री आतां ह्या संदर्भान WRD मंत्री सामान्य मनशांतले म्हणजे वायट दिसूय तेणी पळयल्या राजकारणान, बरे दिसूय पळयल्या. पूण दुर्दैवान ह्या लोकांक 49 दीस हांगासर बसोवप हे सोबा नासलें. म्हणून हांवें पयर प्रेस कॉन्फरन्सान एका सांगलेलें आहा की सगळे मंत्री जे आहा पळय हे मृत्यूशय्येचेर आहा. हांकां आतां भिष्मा भाशेन तो एक भिष्मांक शेवट पर्यंत युद्ध हस्तिनापूरच्या सोंपासर जो बाण मारून उदकाचो पुरवठो केल्लो तशें हांकां खंय तरी न्हिदोवन उदकाचो पुरवठो करपाची पाळी येयल्या. आनी प्रमोद सावंत एकटो आहा पळय तोच निर्णय घेवपाक लागलेलो आहा राज्याचे. आनी हांवें आझाद मैदानार सांगलेल्या प्रमाणे विशय आनी WRDचेर वेगवेगळे विशय आनी मागीर मिराबागचो विशय मांडटाना हांवें त्या वेळार सांगलेलें की प्रमोद सावंतूच हो विशय सोडयतलो. आनी शेवटी म्हाज्या अपेक्षे प्रमाणे दोतोर प्रमोद सावंतान बऱ्या पैकी हो विशय सोडयला. रस्तोय आमी आतां येताना पळयतात दिल्ल्या आश्वासना प्रमाणे रस्तो हॉटमिक्स जाल्लो आहा. तेंचो बंधाऱ्याचो विशय सोडयल्लो आसा तांकां आश्वासन दिल्ल्या प्रमाणे. हे त्या लोकांचें यश आहा. हे पत्रकार जे सगळे हांगासर येवन विशय ल्हान धरलो 49 दीस रेगुलर सगळे येताले. आमकां वेळ मेळटाना आमी हांगा येताले. सगळ्यांचे ते खास करून तेंचे विधानसभेन पर्यंत वचप आनी विधानसभेंतल्यान आपले कडेन लक्ष वेधून घेवप. आपल्या आंदोलनाचेर कोण लक्ष दिना सरकार हे विधानसभेन वचून लक्ष वेधून घेवप हे तेंचें यश आहा सगळें. आनी सेलेब्रेशन तेंचें आयज पळय जें आहा हें जावपाकूच जाय. एक विजय तेंचो पळय आसा पळय हो. आनी हितून दोतोर प्रमोद सावंताचो एक बरो म्हत्वाचो एक वांटो सगळ्यांचो हितून वांटो. खास करून हांव सगळ्या मिडियांचे आभार मानता की ते आयज विशय लोकां पर्यंत पावयता आनी ताका लागून लोकांचे सामान्य जनतेचे विशय पावता बऱ्या पैकी सरकारा पर्यंतूय पावता आनी लोकां पर्यंत पावता. लोकांचोय ताका भरघोस पाठिंबो मेळटा. आनी हांव अभिनंदन करता सगळ्यांचें दोन उतरां सोंपयता.